नरकासूर दहन ही बऱ्यान वायटाचेर मेळयल्ली जैत. फाटल्या कितल्याशाच वर्सां सावन ही परंपरा चलत आयल्या. तेन्ना कितें उलोवन नाका जाल्लें राजकारण करपाचो यत्न करचो न्हू. दिवाळ्याच्या फाटभुंयेर मंत्र्यान गोंयभर उजवाड कसो पडटलो हाचेर लक्ष दिवचें असो सल्लो पर्यटन मंत्री रोहन खंवटेन वीज मंत्री सुदीन धवळीकाराक दिला. कार्निवाल, दीपोत्सव आर थिंग फेस्टिविटीज वीच आमी सगळे भुरगे तुमी करूना भुरगेपणान सगळे जाण करीत आसात. आमची प्रथा वेगळी आसा. एवरी स्टेट हॅज इट्स ओन वे. गणपतीक बेंगॉलाक समज चिकन दाखयता आमी दाखयना न्ही. आमी वेगळी प्रथा आसा. सो वेन वी आर कस्टम टू डू अ सर्टन थिंग वॉट इज द होल थिंग. दिपावली म्हणजे कितें वायटाची चेर जैत बऱ्याची. good over evil is what is a signature. कितें आसा that is a mythologically how the story is built up towards years. शेवटी कृष्णाची विजय कृष्णाचे हाजेर ती स्टोरी वता. दीपोत्सव जो जाता गोंयांत तो खंयच देशांत जायना. टुडे वी आर सेईंग एज अ पार्ट ऑफ टुरिजम एक्टिविटी लेट अस शोकेस हाव दिपावली हॅपन्स इन गोवा. आनी ताच्या खातीर समज एक इव्हेंट आसा तो इव्हेंट आमी सगळे देशाभर इंटरनॅशनली आनी नॅशनली लेट ट्युरिस्ट अंडरस्टँड हाव वी गेट दीस कल्चर. आमी कितें करतात रातचो एक इव्हेंट भुरग्यां खातीर जाता. आय वूड कॉल इट अ इव्हेंट आमी भुरगेपणान केल्या, तुमी केल्या, सगळ्यांनी केल्या. ताजेर आज राजकारण तरी कोण तरी करूंक सोदता म्हाका दिसता बरें न्हय. Now somebody wants to make something, you should ask what is his intent of creating something out of nothing. I think Diwali is a festival of lights, and lights to be on throughout the state is more important than anything else. And ते म्हाका दिसता concerned ministers should be responsible to provide this particular lights as far as Diwali is concerned.